आनी तांकां कोणाचेंच पडून गेल्लें ना. आज हें सरकार फक्त तांकां जी सत्तेची जी गरमी आसा त्या गरमेचेर ते सगळें निग्लेक्ट करतात. म्हाका दिसता खंय तरी प्रत्येक गोंयकारान आज हाची देख घेवपाक जाय. आज गोंयकारान विचार करपाक जाय की गोंय हें तांच्या खातीर जाय काय नाका. आनी गोंय म्हणल्यार कितें, गोंयचो हो लोक जो आज खंय तरी गोंया कडल्यान तुटत आसा, गोंयच्यान पयस वचत आसा. तांकां जर बरोबर गोंयकार म्हणून आमी एकमेकाच्या हातीक धरून उबे रावतले काय ना हो विचार आज प्रत्येक गोंयकारान करपाक जाय. आयज गोंयच्यो जमनी, गोंयच्यो न्हंयो, गोंयच्यो दर्यो, गोंयच्या एंटायर सैमाचो जी नासाडी ह्या सरकारान चलयला ताजोच एक भाग म्हणजे हो कारापूरचो प्रोजेक्ट. म्हणजे आपल्या पयशांच्या हावेसा खातीर खंयच्या लेवलाक वचपाक शकता आनी कितें करपाक शकता. म्हाका दिसता खंय तरी एका टायमार भारतीय जनता पार्टीचो हांव खूब स्ट्रॉंग सपोर्टर आशिल्लो. म्हणजे म्हाज्या आयुश्यांत पयले 2-3 वोट हांवें भारतीय जनता पार्टीकच दिले. पूण म्हाका आज ताची लज दिसता. म्हाका हें सांगून दिसता की खंयच्या अपेक्षेन हांवें एका टायमार भारतीय जनता पार्टीक मत दिलें आनी आज ती भारतीय जनता पार्टी कितें करता हें पळयत जाल्यार खरेखर खूब दुख्ख जाता. म्हणजे खंयच्याच तरेचें हांकां ताळतंत्र म्हणटा तें उलयना. हांकां हे संस्कृतीचे खबऱ्यो उलयतात. हांची संस्कृती जर उलोवपाक गेले न्ही जाल्यार हांची म्हाका दिसता अशें बरें सभेन हांची कांतुलां पडपाक जाय. प्रमोद सावंत पळय झेंजी बद्दल जेन्ना उलयतालो तेन्ना सांगतालो कितें तरी की ताणें आपल्या हातून रावचें म्हणून. हांचे लिडर जे आमच्या फुडल्या पिळगेच्या वर्तना बद्दल उलयता. तुमची वर्तना कितें रे नालायकानो. तुमकां आयज म्हणल्यार तुमच्या पार्टेन आशिल्ले सगळे बलात्कारी आनी नाका जात म्हणजे सगळे वायट प्रवृत्तीचे लोक जे आसा ते तुमच्या पार्टेन आसात. तुमी लोकांक तें शिकयतात. म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी कडेन कांयच अपेक्षा ना. हांव गोंयकारां कडेन उलो मारता. गोंय खूब भांगराळें गोंय, ल्हान गोंय. आनी म्हाका दिसता एक खेप पिड्यार जालें न्ही एक खेप वायट जाल्ली गोश्ट परत केन्नाच सारकी जायना. म्हणून खंय तरी जें कितें उरलां तें सांबाळून दवरपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता गोंयकारांनी एकठांय येवपाक जाय. रामा सारके म्हजे कितलेशे भाव जे आज कारापुरकार ते आज ते दिसांतलें आंदोलन करतात. म्हाका दिसता खंय तरी प्रत्येक गोंयकारान जाका दिसता की गोंय आपलें ताणें येवचें आनी सगळ्यांनी एकमेकाचो हात आपल्या हातीक धरून हाच्या मुखार गोंयचें रक्षण करपाचो टायम आयिल्लो आसा. हांव इतलेंय म्हणून म्हणपाक तयार आसा की करो या मरो ही सिच्युएशन आज गोंयांत आसा आनी म्हाका दिसता ही प्रत्येकान रियलायज करप. Pradesh, Jenna, I mean, one of this demand from the opposition is unity. But when we see statements from different parties which is affecting the alliance, अशें जाता तेन्ना तुमचे कितें ह्या स्टँड आसा? असले स्टेटमेंट्स इज इट जस्टिफाईड एट दिस पॉयंट ऑफ टायम? पण कशें आसा एलायन्स खंयच्याय एका प्रेस कॉन्फरन्सान बसून जायना. एलायन्स अशें बायट घेवन जावचें ना. एलायन्स जावपाक जाय जाल्यार प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीन आज जी ऑपोजिशनान आसा ताणें गरज गोंयकारांची गरज आनी गोंयची गरज कितें हें समजोवपाक जाय आनी एका टेबलार बसून हें खंय तरी सॉर्ट आउट करपाक जाय. आनी वन्स इट इज डन देन द स्टेटमेंट्स शूड बी टुवर्ड्स दॅट एलायन्स. जो पर्यंत जावचें ना तो पर्यंत अशे स्टेटमेंट म्हाका दिसता एक रावतले आनी त्यो कन्सिडर करनासतना आमी खंय तरी एकट्यान जावपाक जाय होच विचार करून मुखार वचपाक जाय. बाकी बात आयज तुम्ही परत येयले ह्या लोकांक सपोर्ट करपाक तुमी इंडिविज्युअल कॅपिटल. वॉट यू सी मुवमेंट्स फुडें सरकार और यू थिंक द प्रेशर वॉट दे आर एक्सपेक्टिंग इज हॅपनिंग? डेफिनेटली पळय आतां कारापूरचो आंदोलनाचो आज 125वा दीस जालो. 125 डेज 4 महिन्यापेक्षा चड. कामाचो आज 7वो दीस. एक आठवडो जावन गेलो. लोक तांकां तुमच्या माध्यमांतल्यान पयलीं म्हळ्यार मिडियाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तांचो आवाज तुमी लोकां पर्यंत पावयता आनी तो पावता आनी लोकांकूय तांकां पळोवन दुख्ख जाता. लोकूय रावल्या ह्या सरकाराचो कोण तरी येवन मेळटलो तांकां तांची वासपूस करतले तांचे कितें प्रॉब्लम आसा ते आयकून कितें तरी एक सोल्युशन दितले. पूण कोणूच येना सरकाराच्या वतीच्यान. कोण अधिकारी येना, कोण पंच सरपंच येना, कोण मंत्री येना, आमदार ना. सो जशें संदेशान म्हटलें म्हाका दिसता हांचे कडेन कसलीच अपेक्षा दवरून कांयच फायदो ना. सो खंय तरी गोंयकारांनी चिंतचें पडटलें आतां. हांव जाणा की जेन्ना गोंयकार हे तुमचे व्हिडियोज पळयतात आनी तांची दशा पळयतात की कश्यो ह्यो बायल्यो इतल्या पयसच्यान डेली कारापूरच्यान पणजे म्हळ्यार जी वर्ज जाता फक्त ट्रॅव्हलिंगान त्या भायर आपली घरां आपली भुरगीं आपली कामां सगळीं सोडून हांगा रावतात. कितें तरी आपले जी मागणी आसा ती सरकार मान्य करतले म्हणून. लोक चिंतता आसतले कशें करता काय म्हणून. आनी खरी गोश्ट ही तांकां खूब त्रास जाता. ही बायलां हांगा बसून अक्षरशः तुमी रडटना पयले आसतली. खूब दुख्ख जाता आमकां. पूण ह्या सरकाराक हांचो दुख्ख तांकां कांयच फरक पडिल्लो ना. हांकां वयल्यान आदेश येता तेच पाळटा ते. सो खंय तरी हे गोंयकारांनी आतां चिंतचें पडटलें. आनी म्हाका दिसता लोकूय बिजी आसतात. तुमचे काळीज आनी तुमचे
संवेदना तांचे बरोबर आसा, पूण खंय तरी तुमी हांगा प्रत्यक्ष येवचें पडटलें. आनी म्हाका आतांच बाब रामानूय सांगला, तशेंच दोतोर सालेलकरांनी सांगला की आयतारा 9 तारखेक सांजे 4 वरांचेर 9 ऑगस्ट संडे 4 PM सगळ्या गोंयकारांनी हांगा येवचें आनी तांकां तेंको दिवचो आनी सरकाराक दाखोवचें की गोंयकार तांचे बरोबर आसा. आनी सरकार जो आसा तो खंयच्या एका पार्टेचो नासता, सगळ्या गोंयकाराचो आसता. सो सरकारानूय हाची दखल घेवची आनी दखल घेवपा खातीर सगळ्या गोंयकारांनी हांगा येवन तांकां सपोर्ट करचें. सो आमचे आम आदमी पक्षा तर्फे डेफिनेटली आमचो पूर्ण तेंको आसतलो ह्या 9 तारखेच्या तांच्या कॉला खातीर. आनी पर्सनली सुद्दां हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की तुमी सगळ्यांनी आयतारा 9 तारखेक सांजे 4 वरांचेर पणजे आझाद मैदानाचेर येवचें आनी तुमी स्वता पळोवचें की रामाक आतां फाटले 7 दीस कितले त्रास जाल्यात, तो कितले कश्ट घेता. आनी आमची कारापूरचे सगळे भयणी ज्यो डेली आपलें काम, आपली भुरगीं आपली घर सोडून हांगा येवन बसतात, तांच्यो कितें मागण्यो आसात. आनी पयल्यो हांवें म्हणिल्लें तें हांव रिपीट करता की स्पेशली जे डिमांड रामान दवरल्या, तशेंच जो कारापूर सारको प्रोजेक्ट जो आसा, हे फक्त तांचे स्वताचे डिमांड न्ही. जशें सांगलें, रामा आपल्या खातीर कितें तरी मागना. जे मुद्दे ताणें जे डिमांड ताणें दवरल्या ते सगळ्या गोंयकाराचे, हे तुमचे डिमांड. तशेंच जो कारापूरचो प्रोजेक्ट आसा तो फक्त कारापूरचोच प्रोजेक्ट न्ही, कारापूरचोच विशय न्ही. कित्याक इतलीं वर्सां आमी पळयतात मेगा प्रोजेक्ट वाडत रावल्या. दर वर्सा पयलींच्या वर्सा पेक्षा व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट निर्माण जाता. 200 पयलीं आशिल्लो, मागीर 400 जालो, मागीर 600 जालो. आतां 600च्यान जो पयलींचो भुतानीचो सगळ्यात व्हडलो प्रोजेक्ट आशिल्लो 700 फ्लॅटांचो, डायरेक्ट आतां 2000चेर कारापूर पाविल्लो आसा. सो सगळ्या गोंयकारांनी आतां चिंतूंक जाय की जर आज आमी ह्या वर्सान 2000चो घरांचो प्रोजेक्ट एप्रूव करपाक तांकां दिलो, कन्स्ट्रक्ट करपाक दिलो आनी एक गांव काबार करपाक आमी एलाव केलो, जाल्यार हे कितें सॅटिस्फाय जातले? काबार मागीर आनी फुडें प्रोजेक्ट येवचे ना, आनीकूय येतले. आनी 2000चे न्ही, 4000 आनी 5000चे प्रोजेक्ट येतले आनी हे तुमच्या गांवांत येतले. कित्याक कारापूर गांव उरचो ना आनी प्रोजेक्ट करपाक, हे तुमच्या गांवांत येतले. हे तुमी चिंतूंक जाय. सो हांव सगळ्या गोंयकारांक मागता, दिस इज नॉट जस्ट अ इश्यू ऑफ कारापूर विलेज, हे तुमच्याय गांवचो विशय जाल्लो आसा. कित्याक फुडलो टार्गेट तुमचो गांव आसतलो. आनी तांकां आज बीच प्रॉपर्टी आनी कितें तळे बिळे तसलें कांयच नाका. हे आपले बीच बांदपाक सुरू जाल्ले आसा. हांकां देवान जे आमकां गोंयकारांक इतली सुंदर बीचीस दिल्या, तळी दिल्या, न्हंयो दिल्या, रानां दिल्या, तांकां ते पडिल्ले ना. हे सगळे आर्टिफिशियल बांदून एका गांवान हजारांनी नवे भायले लोक हाडून आमचे गांव काबार करूंक शकतात. आनी ही दशा तुमच्याय गांवची जातली. सो परत एकदां मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन, प्लीज डू नॉट थिंक ऑफ दीस एज की हो तांचो इशू म्हणून, कारापूरच्या लोकांचो इशू म्हणून. हो तुमच्याय गांवचो इशू आसा आनी सगळ्या गोंयकारांनी आपलो गांव राखपा खातीर ह्या मुवमेंटाक तेंको दिवपाक एकदम आयतारा 9 तारखेक 4 वरांचेर पणजे आझाद मैदानार. आता स्वप्नील एक्सेंट 25 दीस जाले आनी हातूंत पासून तुमकां तरी पॉझिटीव कांय मेळ्ळां सरकारा कडच्यान, कितें म्हणटा? आता संदेश बाबान जशें सांगलें की अशे वर्ड्स आमी काडूं शकता, पण त्या वर्ड्सांचे अपमान जातलो, बॅड वर्ड्स काडटले त्या वर्ड्सांचेच अपमान जातलो. अशे वर्ड्स आमचे कडेन ना पसून तांकां दितले जाल्यार फक्त आतां अपेक्षा आसा की सगळे गोंयकारांनी एक जावंक जाय आनी सरकाराक जी गोंयची जी स्ट्रेंथ आसा, जी युनिटी आसा ती दाखोवंक जाय. कित्याक जो पर्यंत आमी आमची युनिटी दाखयना तो पर्यंत सरकार हो हालचो ना. ताका तरी धडो घेतलो जाल्यार तुमचे कडेन एक चान्स आसा, एक युनिटी दाखया आनी दुसरो जो चान्स मेळटलो तो फुडल्या इलेक्शनाक तुमकां चान्स मेळटलो. सो सुरवातीक हो एक युनिटी दाखोवन सरकाराक सांगा की जर तरी हे आशिल्ले प्रोजेक्ट्स बंद जायना, कारापूर सारखे जे आनी खंयचे जे प्रोजेक्ट येतात तसले प्रोजेक्ट जो पर्यंत बंद जायना तो पर्यंत आमी एक रावत ह्या सरकाराक अपोज करीत रावतले. असले जे मंत्री जावं त्यांचे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह जे ऑफिसर्स आसा त्यांच्या विरुद्ध आमी कंप्लेंट लॉन्च करीत रावतले आनी आमी एक एकवटो जो आसा आमचो तो खंयसरूच हालपाक दिवचो ना. तुमकां जशें वाल्मिकी बाबान सांगलें की आनीक तुमच्या गांवानूय प्रोजेक्ट येवं शकता म्हणून. कालूच म्हाका एक पोस्ट मेळ्ळो, तातूंत एक मॅसिव्ह प्रोजेक्ट येता गोवा महाराष्ट्रा बॉर्डराचेर. थोडी एरिया 50 एकर गोवाची आसा, पेडण्या तालुक्याची, आनी उरलेली एरिया आसा महाराष्ट्राची बॉर्डरीचेर येता. आनी येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता की 500 एकराचेर तो प्रोजेक्ट येता. आतां पेडण्याच्या लोकांनी आनी महाराष्ट्राचे जे बॉर्डरीक आमकां पडटा त्या सगळ्या लोकांनी चिंतूंक जाय की येदो व्हडलो 500 एकराचो प्रोजेक्ट कसो पावलो. हो फक्त प्रश्न गोंयचो जावचो ना 50 एकर आसा म्हणून, तर महाराष्ट्राचे जे बॉर्डरीचेर आमचे भाव बंधू आसा त्या विलेजर्स त्यांचो बीन प्रश्न आसतलो. बिकॉज वेस्टर्न घाट जो आसा तो दोगांकूय आमकां कॉमन आसा, महाराष्ट्राक आनी गोंया खातीर. आनी तेचेर पर्याय म्हणजे जंगल क्षेत्र आसा ते सगळें आसा ते इको सेन्सिटीव झोन आसा. अशा झोनाचेर इतलो व्हडलो 500 एकराचे प्रोजेक्ट येवपाचो म्हटल्यार तुमी चिंता खंय पावला तेंची मनस्थिती. पयशा खातीर ते इतले पिशे जाल्लेले आसा की गोंया बरोबर आजूबाजूचे गोंयाचे बाजूचे जे परिसर आसा, दोडामार्ग आसूं, सावंतवाडी आसूं, हे महाराष्ट्राचे बॉर्डरींग एरिया आसूं, कोंकण बेल्ट आसूं,
थंयसर बसून ते पावोवन सगळें नश्ट करून उडयता. हो मोपा एअरपोर्ट समहाव तांकां एक चान्स मेळ्ळो आसा रियल इस्टेट म्हणून डेव्हलप करपाक, पण ह्या रियल इस्टेट डेव्हलपान ते सगळे जे पर्यावरण आसा ते सगळें नुकसान करता. हे खंय तरी स्टॉप जावंकूच जाय जाता तितल्या बेगीन, बिकॉज एकदा नेचर डिस्ट्रॉय जालें ते परत तयार जावपाक खुबशीं वर्सां लागता. ताका टायम म्हणजे 5 वर्सांनी 10 वर्सांनी जावचें ना, ताका 100च्या वयर वर्सां लागतील प्रॉपर नेचर डेव्हलप त्या जागेचेर डेव्हलपमेंट जावपाक, जंगल डेव्हलप. सो सगळ्या गोंयकारांक हांव परत एकदा मोठ्या गोंयकारांची विनंती करता की हो आमचो कॉल फॉर युनिटी जो आसा तो संडे 9 ऑगस्टाचो आसा आनी सांजे 4 वरांचेर मोठ्या संख्येने तुम्ही येवन एक स्ट्रेंथ दाखया. महाराष्ट्राचे लोक बसून येताले, महाराष्ट्राचे पण लोकांक जे बॉर्डरीचेर आसा तांकां पण रिक्वेस्ट करता की तुमच्या गांवांत बसून असे प्रोजेक्ट पावलेले आसा एक दाखोवया आनी सेंटराक पण मेसेज धाडुया. सेंट्रलची मिनिस्ट्री आसा, मिनिस्ट्री फॉर एनवायरमेंट, ताका पण मेसेज वचोनी की गोवा आनी महाराष्ट्राचे लोक एक जाल्लेले आसा आनी हो खंय तरी जे डिस्ट्रक्शन चल्लेलें आसा एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन ते खंय तरी स्टॉप जावंकूच जाय. जाता ते बेगीन आमी हो पावल उचलूंक जाय. देव बरें. आमच्या गावात त्यांनी PPC 40,000 स्क्वेअर मीटर पास केला.